कन्विन्स केले म्हणून जायना, लोकांनी विश्वास दवरप सगळ्यात महत्वाचे. मन की बात कार्यावळ यशस्वी करपाचो आम्ही थारायला आणि आम्ही जे थारायतात ते पुराय करतात. देशभरा भितर 2024 संसद निवडणुकेक आमकां चडांत चड सिटां जिखोवपाची आसा अशें आमी परत एकदा थारायलां. आनी ज्या मतदारसंघांनी आमी थोड्या मतांक लागून हारले थंय फाटले वर्सभर आमी संघटनेचें काम सुरू केलां म्हूण भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे उलयले. मन की बात कार्यावळीच्या फाटभुंयेर सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकार हांणी पिसानी देवस्थान कळसय हांगा रेडियो वाटपाच्या कार्यावळी वेळार ते उलयताले. हेर खासदार विनय तेंडुलकर, आमदार गणेश गांवकार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. देशभरा भितर आमकां परत एकदां ठरलेलें आसा की 2024 निवडणुके भितर आमकां मॅक्झिमम सीट काडपाचे आसात देशभरा भितर. आनी त्यामुळे जे मतदारसंघ केल्या निवडणुकेक आमी थोड्या मतांनी हारले तातूंत आमी गेले वर्सभर आमी तेचेर काम केल्लें आसा, आमी तेचेर संघटनेचें काम सुरू केल्लें आसा. हांगा सुद्दां त्या निमित्तान नारायण राणे महाराष्ट्रांतले केंद्रांतले मंत्री तेंची हांगा एक बरी अशा पद्दतीची हांगा सभाय जाल्ली, तेंचो प्रवासूय जातालो. डॉक्टर राजीव चंद्रशेखरजी तेय येतात आनी तें पूर्ण कॉर्डिनेशन जें आसा आमचे विनय बाब तेंडुलकर करताले. आनी त्यामुळे त्या माध्यमांतल्यान एक आमचे राष्ट्रीय नेते अमित भाई शाह तेंचे आमी फाटल्या 15 दिसां पयलीं आमी एक सभा केली. 8 दिसां भितर आमी सभा ठरयली आनी आमी सांगले की 25,000 लोक हाडपाक जाय. गर्मी आसा, काजींचे दीस आसात आनी अशा वेळाचेर ती चॅलेंज आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी स्विकारली आनी फार्मागुडी ग्रावंडाचेर आमी 25,000 पेक्षा जास्त लोक आमी व्हरपाक शकले आनी सभा आमी सक्सेसफूल करपाक शकले. देशभर एक फाल्यां रिकॉर्ड ब्रेक जावपा आसा आनी अजरामरांत तो उरतलो, कारण कोट्यावधी लोक फाल्यां हो कार्यक्रम पळयतले. मागीर गव्हर्नर हावसाचेर आसूं, राष्ट्रपती भवन आसूं किंवा उपराष्ट्रपती भवन आसूं, सगळे कडेन हो कार्यक्रम पळयतले. म्हाका पक्षान म्हाजोच बूथ दिला, म्हाज्या बुथार कार्यक्रम कर म्हटला. त्या खातीर हांव फाल्यां आमचो बूथ नंबर जो दाबाचो थंय आसतलो. आमदार हांव वेगळो कार्यक्रम करतले आनी प्रत्येकान हे 48 बूथ 48 कडेन हे कार्यक्रम जावन चडांत चड एक उपस्थिती आसतल्याच्यान कार्यक्रम सगळ्यांनी करचो पडटलो. आनी गोंया भितर म्हाका दिसता आमी रिकॉर्ड ब्रेक करुया, 48 बुथांनी प्लस आनी वेगवेगळे कार्यक्रम करुया. खरें म्हळ्यार कित्याक हो कार्यक्रम एक्चुली 30 तारखेक माननीय पंतप्रधानाचो 100वा वाडदिवस. सगळ्यांत येयले की एक 100 पेड रेडिओ वाटपाचे मतदारसंघात, 100वा कार्यक्रम 100 रेडिओ वाटपाचे. रेडिओ वाटना सारखे कितें आसा की रेडिओ कोणाक जाय येता असो विशय येता. आमी ठरयले एक समज एक दिव्यांग व्यक्ती आसा तेणें खंय कडेन बसून समज जर एक मात चालकान आयकपाक मेळटा, खंय एक समज एक वेवस्थीत गाड्या पिड्यार खंय कोणें आसता सगळ्यांक कशी दी. बाकीचे मागीर कोण एक जाणटो व्यक्ती आसा आनी रेडव्याचो विशय कसो आसा की रेडव्याकच आयकना अशें ना, तुमी लक्षांत धरा. बरी बरी सुंदर जर गाडी जर आयकपाक जाय जाल्यार सादारण 2.5 वर्सां आनी बाकी वेळ आसतना रेडव्याचेच आयकपाक मेळटा, पूण आयकतक कळट जाता. एक मला करपाक दिले त्या निमतान कितें जातलें की सगळ्यांक मेळपाक मेळटलें अशें उद्देशान तुमी केलें की मी माननीय अध्यक्षाकय आमच्या प्रदेशाध्यक्ष प्रेसिडेंट सदां अशें अशें आपयना. पूण ह्या कार्यक्रमा मध्ये आग्रह केलो की म्हणजे आमी सातेरीची जेवणां येया. त्या दिसा सकाळी 2-4 कार्यक्रम आसलेले, त्या कार्यक्रमांत तेय ते आतां मुरावर वचून शिवाच्या पुतळ्याक हार प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.